हॅलो गायज, तुमकां आतां कितें सांगू. हांव वयता न्हू एका जाग्याचेर जाका खेडे कशेंच म्हणटा, पण इतके सुंदर तुमकां कितें सांगू हांव. इतके सुंदर थंयसर पशु पक्षी आनी खूब सारे प्राणी येता. तुमी आवाज आयकूच शकता. दाखयता आवाज आयका. पक्ष्याचो आवाज येता, पण तुमकां आयकूंक येवचो ना. हांव फुडें वचून तुका पक्ष्यांचो आवाज दाखयता. इतके सुंदर खेडेगांव हे गांव कोकणान आसा. तुम्ही येया कोकणान आणि ट्राय करा ही जागा. हांगा बघा फुलां बिलां आसा. सो आतां तशी आमकां वचोंक जाय स्ट्रेट. आता या फुलां गांवान लागोंक तुम्ही येया आणि मुद्दाम विजीट करा. आतां फुलां लागोंक निघती स्टार्ट जाला. हांगा लोकांची गांवां सुद्दां आसा, घरां आसा, लोकांच्यो झोपड्यो आसा. हांगा एक वोवळाचें झाड सुद्दां आसा. आणि ते मातशे फुडें आसा, पण आमी फुडें वचूंक शकना कित्याक फुडें हांगा खूब सारे कुत्रे जानवर आनी खूब आसतात. हांगा एक मगर सुद्दां आसा, पण आमी ती पाळयेन आसा म्हणून आमी दाखोवंक शकना ना. आणि जर तुमकां खोल उदकान वचोंक जाय जाल्यार तशें वचोंक जाय. आमकां आमचे पेरंट्स धाडना, पण आमी तुमकां तितक्या ताकात वचोन दाखोवंक शकता. हांगा शेत सुद्दां आसा. आणि अशें वचोन आमी तुमकां तितक्या ताकात उदक येता तें दाखयता. आतांच्या टायमार अशें तुमकां खंयसरूच पळोवपाक मेळचें ना. सगळी एरिया पोल्युटेड आसतात चडशा जाग्यांचेर.